नमस्कार. राष्ट्र टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रात तुमका सगळ्यांक येवकार. आयची पहिली आणि महत्वाची न्यूज म्हळ्यार आमी पळयले की म्हापसा आणि दोनापावला हांगा दोन व्हडल्यो दिकोयटी जावपाची जे घडणूक घडिल्ली तातूंत जर दोनापावलाचो विशय घेत जाल्यार दोनापावला जोडप्याक जाणट्या जोडप्याक थंय बांदून घाले आणि थंय घरान आशिल्ले भांगर जावं हेर कॅश आणि हेर वस्तू थंयच्यान व्हरपाची घडणूक घडली. ताच्या उपरांतूच मागीर आनी कांय दिसा भितर म्हापसा अशाच पद्दतीची घडणूक घडली. दोतोराच्या घरा रातया देकोयती जाली, तांकां घरांतल्यांक थंय बांदून घाली आणि थंयच्यानूय असोच एक माल जो लाखांनी पयशे भांगर थंयच्यानूय फारावपाची घडणूक घडिल्ली. आणि पुलीस ह्या चोरांक सोदताले. पुलिसांक जेन्ना चोरांक सोदताले तेन्ना पुलिसांक एक दुबाव आशिल्लो की हे जे गँग आसा ते खंय तरी बांगलादेशी गँग आसूये असो पुलिसांक दुबाव आशिल्लो. त्या पद्दतीन पुलिसांनी तपास केलो आणि शेवटाक गोय पुलीस आणि दिल्ली पुलीस हांच्या जोड पावलान जे ऑपरेशन जालें तातूंत खंय तरी जे बांगलादेशीची टोळी आशिल्ली तांकां खंय तरी अरेस्ट करपाक आतां पुलिसांक येस आयला. आतां तांकां ट्रांझीट रिमांड घेतल्याय, ताच्या उपरांत खंय गोंयान हाडपाचे आसात. पूण आतां मेरेन जे दुबावीत आशिल्ले जे म्हापसा आणि दोनापावला ह्या दोनूय कडेन जे तांचेच सहभाग आसा अशी माहिती पुलिसांक मेळ्ळी. त्या गँगाक आतां खंय तरी धरपाक पुलिसांक यश आयला. आणि आमी जर पळयत जाल्यार ह्यो ज्यो दोनूय केसी आहात तांकां 4-5 म्हयने जावन गेले आणि ताच्या उपरांत आतां खंय तरी सगळ्यांकूच दिसतालें की हे आणि चोर आतां पुलिसांच्या हातीक लागपाचे ना. पूण पुलिसांच्यांनी तांकां धरपाक यश मेळयलें. जेन्ना पुलिसां कडल्यान जी माहिती मेळटा ती पळयल्यार लागीं 14 सुमार गोय, कर्नाटक आणि महाराष्ट्र जावं हेर स्टेटींनी तांचेर 14 सुमार केसी आशिल्ल्यो. गोंयांतूच म्हापसा तांचेर केस आशिल्ली, फोंड्या वाठारान आशिल्ली, पणजे वाठारान आशिल्ली. तांच्या कडल्यान खंय पिस्तॉल आणि लायव्ह कारतुसी जप्त केल्यात आणि तांच्या कडेन घरां फोडपाचे काय जे सामग्री आसताली जे वापरताले ती पुलिसांच्या हाताक लागला आणि ती पुलिसांनी जप्त केल्या अशी माहिती मेळटा. तांचो आनीकूय खंयच्या केसींनी जर सहभाग आसा जाल्यार ताची चवकशी जातली. शिंदळकी विशीं व्हायरल जावपी व्हिडिओचेर खर कारवाय करतले अशी मुख्यमंत्र्यान आतां उलोवन दाखयला. ज्या वाठारात खंय पुलीस स्टेशनाच्या हद्दी भितर अशा पद्दतीच्यो घडणुको घडटात त्या पुलिसांचेरूय कारवाय जातली काय म्हूण जेन्ना पत्रकारांक विचारले तेन्ना मुख्यमंत्र्यान पुलिसांचेरूय कारवाय जातली अशें स्पश्ट जरी सांगलें ना तरी कारवाय जातली अशें सांगलां. म्हणजे अशें समजूं येता की मुख्यमंत्री आतां खंय तरी जे ड्रग्साच्या बाबतींत एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो ताचेरूय खंय पुलीस कागाळ जाल्या आणि पुलीस ताची नोंद पुलिसांनी घेवन पुलीस खंय चवकशी करतात. आणि दुसरी म्हटल्यार जे प्रॉस्टिट्युशनाचो व्हिडिओ जो व्हायरल जाल्लो ताचेरूय क्रायम ब्रांचीन FIR केला आणि ताची चवकशी जातली. आणि त्या वाठारात ज्या वाठारात ह्यो घडणुको घडल्यात थंय अशा पद्दतीच्यो उघडपणान घडणुको कशा पद्दतीन घडपाक लागल्यात ताची खंय चवकशी जातली म्हणून मुख्यमंत्री उलयला. किती ऍक्शन म्हणजे तुम्ही पोलीस स्ट्रिक्टली ऍक्शन घेत आसा. एखादो दुसरो इन्सिडंट अशा पद्दतीन जालो आसत जाल्यार ताजेरूय ऍक्शन जेव्हा पुलिसांनी 100% घेतला. पूण पुलिसांचेर अशी कितें ऍक्शन जातली तांच्या एरियान अशें ओपनली बीन चलताले कितें हे करतलो ऍक्शन जाता. पळसकाट्या पार्सेकर फूड्स इंडस्ट्रीचो जो रेंडरिंग प्लांट आसा, वेस्ट रेंडरिंग प्लांट, ताच्या विरोधान फाटले 10-12 दीस थंयसरले थळावे आंदोलनाक बसल्यात. आणि ह्या आंदोलनाचोच एक भाग म्हूण तांची एक काल महासभा जाली. त्या सभे उपरांत तांच्यांनी गांवभरान जागृताय करपाक मशाल रॅली काडल्या. लोकांची मागणी आसा की जो रेंडरिंग प्लांट आसा तो पुरायपणान बंद जावपाक जाय आणि लोकांक न्याय मेळपाक जाय. ह्या रेंडरिंग प्लांटाच्यो खंय घाणी गांवांत पसरतात आणि ताचो त्रास थंयसरल्या थळाव्यांक सोंसचो पडटा. ह्या आंदोलनाक आदलो आमदार थंयसरलो आणि मंत्री दीपक पावसकारूय आशिल्लो. तसोच आदलो खासदार थंय विनय तेंडुलकरूय आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. विनय तेंडुलकर आजूय भाजपात आसा, सत्ताधारी पक्षात आसा आणि ताचो त्या लोकांकूय तेंको आसा.
म्हणटकूच आतां लोकांक न्याय मेळटलो काय ना हाचेर सुद्दां आजून प्रश्नचिन्हाच आसात. एक पार्सेकर फूड जो बारीक मनीस आसा तेका तुम्ही हाडूंक शकना, किती प्रॉब्लेम आपल्या फाटले 10 वर्सां जाली दोन पार्सेकर फावटीं प्रभंजन आंदोलनात पार्सेकर बसलेले हांगासर हांवें पयलीं एकदां उठले ते चिकन मागीर परत बसल्यान आज 12 दीस तांचो चलयता. तेजे पयलीं खरें म्हणजे चिकन कटिंग आनी सेलिंग चालू आशिल्लें. गांवांत तो तेन्ना प्रोजेक्ट म्हाका दिसता नाका ह्या जाल्यार आमी गांवांतल्या सदांच लोकांच्यान तेंचे ताका बरोबर खंयच आसतले. त्रास करूं ना. फाटले 3-4 दिसांनी ते मुख्यमंत्र्याकूय मेळ्ळे, मुख्यमंत्र्याकूय मेळ्ळे तेंचे समाधान जावन ते आयिल्ले. त्या खातीर निश्चितपणान म्हाका दिसता लोकांच्या मुख्यमंत्र्याकडेन मागतलो की आमच्या हेजेर महिला वर्गांनी जावं आमच्या प्रश्न पर्सनल सुटाव करता गांवांतल्या निश्चित युथांच्यानी हो मुख्यमंत्री आवाज समर्थ उठयलो. आसा. कारण तसो ह्या मिराबाचे गांवांत प्रश्न महिला त्यांनी वर्ग सोडयलो. तशेंच तसोच जाणटे हो बी जे प्रश्न रावतात, आतां महिला सोडयतले. वर्ग म्हाका जो दिसता इतले वर्सां तुम्ही पयलींच्यान राजकारणान आसा सावड्ड्या मतदारसंघात अशी आंदोलनां जायनासली आनी खंय तरी ह्याच 5 वर्सांनी ही आंदोलनां सुरू जाली. कितें दिसता तुमकां? जागो करपाक हे लोक आमचे ह्याच महिला 5 वर्ग भायर वर्सांनी सरला. आयज अशें आमी एक पळयतात म्हणजे हो काही पार्सेकार मिराबागा लागून एक आंदोलन म्हणजे, जालें, दुधसागराचे वॉटरफॉला लागून समाजाक खंय तरी कमी जालें. लेखपाक आतां हें तिसरें पळयतात. पूण आंदोलन हांव आसा. सांगपाक सोदता आमचो अश्यो धनगर गोश्टी समाज खरें हो म्हणजे जावपाक पयलींच्यान जायना. रानावरान आमी जर रावून सगळ्याक लोकां आपल्या, विश्वासान घेवन म्हणजे प्रोजेक्ट पाळीव फुडें प्राणी व्हरत जाल्यार जपून अशे ह्या अडचणी समाजाचो येवच्यो ना. उदरनिर्वाह म्हाजो मुख्यमंत्री करतालो. पूर्णपणे ह्या विश्वास हो आसा. समाज लोक म्हणजे जशे गायीचे वचून दूध मेळ्ळे आमचे पिऊन, बाबू आपलं सवळेकरान जे माजी भुरग्यांनी, उपमुख्यमंत्री तेंच्यांनी रानाची व्हड अपॉइंटमेंट व्हड घेतली केल्ली आसा. आमी आनी ह्या त्यांनी सुटाव रानान करपाची रावून प्रयत्न सुद्दां केला. खंय तरी, निश्चितपणे न्हंयच्या ऑपरेशन देगेर सुटतलें. रावून आमचो आतां आमी आमचो पळयला समाज की वयर सरलेलो ह्यो बायलो ज्यो आसा. आसा ह्यो आमी दीस रात बसता रानटी हांगासर आनी जनावरांनी कितले दीस बसप केन्ना पडटा भिवूना. अशें दिसता तुमकां? केन्ना भिवूना. प्रश्न ह्या सुटाव जाय पार्सेकाराक पर्यंत ते आमचो समाज बसतले केन्नाच अशी भिवचो ना. दिसता. आमच्या तांकां दबाव समाजाचो घालपाचो सगळ्या प्रयत्न करता. समाजाक निश्चितपणे भितर मुख्यमंत्र्याक आमच्या रिक्वेस्ट करून हांव फाल्यां वचतलों गांवांक सीएमा सपोर्ट कडेन आसतलो. आनी आमी ताका फक्त प्रयत्न आयज, करतलो आमच्यो कमिटी म्हणजे प्रोजेक्टाक स्थगिती दिवपाक. बाराय तालुक्यांतल्यो हो जो चिकन वेस्ट रेंडरिंग प्लांट हो हांगसर ऑपरेट करून लोकांक एक एअर पोल्युशन करता आनी लोकांच्या हेल्थाचेर खूब परिणाम जाता हांगसर. हे आयज 12 दीस जाता महिला वर्ग जो वळसकाट्या गांवचो तेंची जी तळमळ पळयत जाल्यार सरकाराक काळकूट येना काय, सरकार कितें विचार करता काय. सरकार एक इंडस्ट्रीवालो जो पार्सेकर फूड तेका तेजो वेवसाय वाचोवपा खातीर गांवच्या लोकांक त्रासां उडयता काय, अशे खुबशे विचार जनतेच्या मनात आसा. आनी म्हाका दिसता सरकारान मध्यस्थी करून आनी पार्सेकर फूड हो एक बरो बिझनेसमॅन त्यांनी हो प्लांट जो आसा बेगीतल्या बेगीत IDC एरिये भितर इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट जो कॉर्पोरेशनान जागो आयडेंटिफाय केल्लो आसा थंय हो प्लांट शिफ्ट करून आपलो वेवसाय करचो. तेका तेजे कडेन अशें म्हणजे तेका मनीसपण नात्यान तो वेवसाय करना, एक पयशे कशे जोडप ह्या नात्यान तो वेवसाय करता. आनी लोकांच्या आरोग्याचेर खेळोन हो भर लोकवस्तीक पळयल्यार त्यांनी प्लांट घालप ही चुकीची गजाल आसा. आयज आमी पळयता 12 दीस कंप्लीट जाल्या आंदोलनाक आनी ह्या जाहीर सभेक खास उपस्थिती आशिल्ली ती मोलेच्या पंचायत मेंबरांची. आनी ते पळोवन जे हे जाता हो विशय बेगीतल्या बेगीत पंचायत लेवल सोडटले. मळ्या वाठारांत तळ्यान नुस्तें मरपाच्या प्रकरणा उपरांत CCPन खंय तरी आज संबंधीत खात्यांची आनी अधिकाऱ्यांची बसका घेतली. ह्या बसके उपरांत उलयतना महापौरानूय सांगला की CCP खंय तरी हाचेर सिरियसली पळयता आनी ह्या संबंधीतचो प्रदूषण नियंत्रण मंडळा कडल्यान रिपोर्टूय घेतले. तो रिपोर्टूय आयल्या उपरांत ज्यो कितें मेजर घेवपाक जाय, जे कितें करेक्टीव मेजर घेवपाक जाय त्यो ह्यान फुडें घेतल्यो वयतल्यो. दुसरी गजाल म्हटल्यार सिवेजीचें उदक खंयच्यान तरी हांगा पावलें, त्या तळ्यान पावलें आनी ताच्या खातीर हें नुस्तें मरपाचें खंय कारण थारलां. दुसऱ्या वाटेन मंत्री निळकंठ हळर्णकारूय म्हणटा की तांच्यांनी खंय तरी जो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडल्यान रिपोर्ट मागला आनी हो रिपोर्ट आयल्या उपरांत ताचेर एक्शन घेतले म्हूण नुस्तेंमारी खात्याचो जो मंत्री आसा निळकंठ हळर्णकर तोय उलयता. एज पर हेज्या प्रमाणे ते लेक मयाले ती तेंच्यांनी पाणी स्टॉप जालें, कंटेमिनेट जालें, तो एक प्रश्न. सेकंड, तेंच्यांनी एक थोड्या ड्युरेशनान ते नुस्तें काडपाक जाय. तिसरें, तेंच्यांनी ते हें बसोवपाक जाय, वारें येवपाक, एरेटर. आनी चवथें म्हणजे जें पाणी पळय फ्लो जाता तें फ्लो जायना, तें फ्लो करपाक दिवंक जाय तेन्ना तें नुस्तें हें
जाल्या उपरांत आमी रोखडेच आमच्या डिपार्टमेंटान पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक लेटर बरयला फोनार ते आमकां दिवचे त्या प्रमाणे आमी टुरिजम डिपार्टमेंटाक तितून एडवायज करतले की बाबा यू हॅव टू फॉलो दीस टुरिझम डिपार्टमेंट का सीसीपीक ना ते टुरिजम डिपार्टमेंटाची. No, see now, basically it's the same thing, right? It was low oxygen levels, and see there is a lot of sewage inflow that is happening in the creek and everything, right? Now that is one issue. There is no tidal flow in the creek. There are a lot of issues that are there. So now we've had a consultant here from Chennai who's worked on a similar project over there. They had similar issues to Panjim. There was a lot of sewage that was flowing into the creeks. There was a lot of garbage there. So they took a comprehensive approach and they tackled it from that solution, right? They got the corporation on board, they got rural development, they got river navigation, they got basically any department that had an impact on that. They got all of those people on board. Now, I had gone to Chennai personally, I think 3 or 4 years back to check and see. And they, from what it was to what it is now, is a huge difference. So what we're trying to do is not impossible, but we need to get it started. There has no, I don't think any we've not had a comprehensive approach basically to any of this, right? So this is step one basically to get that done. No, see, there are a lot of issues with that also now. That sewage release, low inflow, and the gates were closed. There are a lot of other problems that were there. So now we have asked them to take Mala Lake, we've asked them to take Lakeview Colony, Santines. We want to take up issues related to Talegaon. All of those under one estimate, under one thing. So at least we have a plan for now. The consultants say they can do it within a short time frame, but we want to check and see and give realistic expectations to people also. We have project forward. See, it's a responsibility of absolutely everybody also now. No? We are not saying that only the government, but the people also have a part to play in all of this now. कोलवा क्रिकाची प्रदूषण नियंत्रण मंडळान पळोवणी केल्या. आता फाटल्या कांय दिसांनी ह्या क्रिकान खंय तरी सिवेजीचें उदक थंय मिक्स जाला अशी लोकांची थंय आरोप आशिल्ले आनी लोक उलयताले. आता प्रदूषण नियंत्रण मंडळान थंय वचोन त्या उदकाचे सॅम्पल घेतला आनी ताचेर आता तपासणी जातली. तातूंत खरेंच सिवेजीचें जें उदक आसा तें मिक्स जाला काय कितें, आनी जर तें जाला आसत मिक्स जाल्यार ताचेर फुडें कितें कारवाय करची तें ताच्या उपरांत खंय थारपाचें आसा. along with other concerned departments आम्ही आज इन्स्पेक्शन केलं आणि आमचे रिपोर्ट आम्ही प्रोसेस करतले आणि मुखारले कितें एक्शन घेवपाक जाय ते एज पर आमचे एक्टा प्रमाणे आमी घेतले. सॅम्पल बी कितें कलेक्ट सॅम्पल कलेक्शन केला आमी. आज खंय खंय कितें कितें करतले तुमी आनी खंय खंयच्या प्लेसीचेर वचपाचें आसा आनी 2-3 आमचे लोकेशन्स आसात ते आमी इन्स्पेक्शन करतले विदीन कोलवा हे आसा. WRD आयिल्ले पॉल्युशन बोर्ड आनी सिवरेज डिपार्टमेंट. सो ते इन्स्पेक्शन आयिल्ले क्रिकाचें सोल्युशन कशें कितें करपाचें तें. सो आमी तांकां सांगलां कॉपरेट करून ब्लेम घेवं नाका कोणाचेर राणे केलें ना काय केलें तें. सो कॉपरेट करून हाजें सोल्युशन काडात कित्याक आमचो गांव कसो निवळ आसपाक जाय दॅट इज इम्पॉर्टंट. खंयच्या डिपार्टमेंटाचें नांव पिड्ड्यार जायना जावं गोंयचेंय नांव पिड्ड्यार जायना. स्पेशली कोलवा पिड्ड्यार मरे इतली बरी न्ही तें आमचें नांव गांवचें पिड्ड्यार जाता. इट्स व्हेरी बॅड. आनी तांकां सांगलां हांवें 15 मे पर्यंत तरी कॉमर्शियल कनेक्शन्स आसा ती सगळीं घेवपाक लाय तांकां. ट्राय करा आनी अवेरनस करा कोणें घेवना जाल्यार. आनी ऑलरेडी कोणें घेतल्या ती पंचायतीक ताणें सांगलां लिस्ट दिता म्हणून. कोणें घेतल्या ती कन्फर्म आनी कोण उरल्या पळय ती मागीर आमी लिस्ट करून सरपंचान सांगलां तांकां लेटर धाडून तांकां पर्सनली कन्विन्स करून कनेक्शन घेवपाक येतले स्पेशली कॉमर्शियलाक. आनी मागीर कळटलें न्ही मागीर कितें सिट्युएशन आसा तें एकदां कनेक्शन घेतलें म्हणटकीर. आज इन्स्पेक्शन आसलोलें विथ WRD हेल्थ आनी पोल्युशन बोर्ड आनी सिवरेजा बारा ग्रीका लागून जायते कंप्लेन येयले की ग्रीक आमगेले दटी आसोता सगळे कोण म्हणजे लायक हॉटेल जो एस्टॅब्लिशमेंट आहाय ते आपल्यागे स्वेज सोटाय म्हूण पूण आमकां अजून कोण सोटा ते आमकां अजून रूट कॉज मेळना. ताका लागून ते सगळे आज इन्स्पेक्शन आसलोलें. मया वाठारांत मायनिंगाचें प्रदूशण जाता म्हूण थळावे बेगोबेग आनी दर वेळा जर पळयत जाल्यार थंय कागाळी थळाव्यांच्यो चालूच आसात. आता ह्या सगळ्या प्रकरणा उपरांत जर पळोवपाक गेले जाल्यार आज खंय तरी प्रदूषण नियंत्रण मंडळाचे जे अधिकारी आशिल्ले ते मया वाठारांत पावले आनी तांच्यांनी थंय वचोन पळोवणी केला. लोकांनी अशे कागाळी आसात लोकांच्यो की ह्या वाठारांत खंय जे मायनिंगाची मिनाची येरादारी आसा ती खंय तरी आतां सुरू जाल्यात. मायनिंगेची कामां सुरू जाल्यात आनी तातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणांत जो धुल्लो आसा तोय उक्ता आनी हेर बाबतींतूय कांय कडेन प्रदूशणाच्यो खंय घडणुको घडटात. ह्या सगळ्यांचेर कितें कारवाय करची ताच्या विशीं खंय तरी थळावे दर वेळार आमी पळयता की आवाज काडटात, कागाळी करतात.
आता प्रदूषण नियंत्रण मंडळाच्या अधिकाऱ्यांनी हांगासर पळोवणी केल्या उपरांत कितें जाता तें पळोवचें पडटलें. आयज पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आमी रिक्वेस्ट केल्ली की फाटल्या दिसांनी की तेंच्यांनी आमचे जॉयंट पोल्युशन आमचे इन्स्पेक्शन घेवचें म्हणून की शेतकारांचें आनी कंपनीचें साळगोकर कंपनीचें कितें तर फाटल्या दिसांनी तेंची इन्स्पेक्शनां जाल्लीं पण आमकां कांय इन्फॉर्मेशन मेळोनासलें तर ताका लागून आमी तांकां ईमेल आनी रिलेटर केल्लें आनी तेंच्यांनी तें आयज अटेंड केलें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक आनी आमी तांकां दाखयलां आयज रस्त्याक कितलो धुल्लो आसा कितें डस्ट पोल्युशन कशें जाता नॉयज पोल्युशन कितलें जाता क्रशराची कितें एक्टिविटीज आसा व्हील वॉश कशें कितें केलां टेम्पररी केलां फक्त चुनो लावपाचें हात हें करपाचें काम आहा आनी आमी शेतकाऱ्यांनी आमचो मेमोरंडम तांकां सारको पिसफुली मेमोरंडम कायदेशीर तांकां दिल्लो फायल एक दिल्ली तितून आमचे सगळे डिमांड्स आसलेले कितें कितें जावपाक जाय आनी आमचे कितें डिमांड्स आहा ते तेजेर तेंच्यांनी आयज पासून आमकां कांय रिप्लाय दिवना ओके म्हणून आमी आतां ते कितें जॉयंट आमचे इन्स्पेक्शन मागयलें पोल्युशन कंट्रोल वरसून ते येयले तेंच्यांनी आमकां दाद दिली हांव तांकां थँक्यू म्हणटा आनी आतां कंपनी कडेन थोडे काही इन्स्पेक्शन आतां चालू आहा सोंपोंक ना अजून आतां सकयली शेताची सायट वयतली आतां ते आमकां स्लीट कलेक्शन आनी हें सगळें दाखयतलें कितें केलां तें कांय ना पळय ही आतां गाडी पळय हो आतां डस्ट हे असल्या डस्टान आमी रावता आनी हांगा तेणें उदक ना कांय ना पळय तो थंय आमचो पोल्युशन कंट्रोलचो साहेब आहा तो तेच्यान तांकां सांगता हो हीच परिस्थिती आमच्या मेन रोडाक जाता आनी मेन रोडाक आमची सगळीं घरां आहा सगळीं घरां आहा ना कसो म्हणल्यार ते एक प्लेट आतां वॉश करून दवरली जाल्यार सान म्हणून आसा तितून धुल्लो भरलेलो आसता लेयर येयल्ली आसता धुल्ल्याची हे आमी तांकां फाटले 4.5 म्हयने तांकां रिक्वेस्ट करता लेटर्स करस्पॉन्डन्स करता जी कन्सर्न ऑथॉरिटीज आहा ऑफिसीज आहा तांकां आमी हे केलें आतां फाटल्या दिसांनी कलेक्टराक तेंचे आमकां इनवॉल्व करून हे आपयलें आनी चायल्ड पॉयंट डिस्कस जाले पण आमच्या वतीन शेतकऱ्या पयरा टेनर एसोसिएशना वतीन कितेंच जावना तेंच्यांनी ना एक भुरग्याक जॉब दिवंक ना ना एक स्विपर तितून घालूंक ना ना एक आमचो ट्रकाचें कितें आसलें तें तेंच्यांनी कितें करूंक ना आमचें कितेंच अशें म्हणजे कितें खंयच्या बाबतीनूच तेंच्यांनी आमकां एंटरटेन करूंक ना म्हणून आतां आमकां तेजेर स्ट्रॉंग एक्शन घेवची पडली कित्याक हें आमकां गोड बोले सांगून उतरां सांगून तेंच्यांनी आतां हो सिजन ऑलरेडी काडलो आनी आमचे शेतकार आतां एकठांय म्हणजे सारके प्रेशरायज जाल्ले आहा की टायम तें काडून गेला कितेंच जायना पूण शेतकार सारके बेजार जाल्ले आसा हेजेर आमी आतां ती इन्स्पेक्शन हें चालू दवरलें. नमस्कार हांव सुभाष साळगांवकर. मेन आमचो इश्यू जो आसलो तो आमची सर्वे नंबर 51 जी शेतां आहा सगळ्यांची थंयसर जवळ जवळ 32 जाण शेतकरी आमी आहात आनी इतलीं वर्सां जालीं शोगलेन थंयसर डंप केल्लो आहा आनी आतां साळगांवकरांनी कंपनी चलोवपाक घेतल्या कारणान हे जे वयले उदीक जे वयता सकयल येता किंवा डस्ट पोल्युशन जे जाता त्या हेचे त्रास जे आमकां गांवच्या लोकांक जाता ते गांवच्या लोकांचे त्रास कमी जावचे. आमी अशें म्हणिना की कंपनी बंद जावची की कंपनी काम आपली बंद करची कंपनीन काम चालू दवरचेंच कारण लोकांक रोजगार मेळटा हें जाणा आमी पूण लोकांक जे धुल्ल्याक लागून त्रास जाता पोल्युशनाक लागून उदकाक लागून जे त्रास आसा ते त्रास कमी कोलवात धिरयो घालपाच्या प्रकरणात पुलिसांनी खंय आपूण म्हूण थंय पुलिसांक जाग येयले आनी पुलिसांनी FIR नोंद केला. जर पळोवपाक गेले जाल्यार कोलवा वाठारांत धिरयांचे व्हिडिओ थंय धिरयो जातात उघडपणान म्हूण सोशल मिडियाचेर व्हिडिओय व्हायरल जाल्ले. ताच्या उपरांत खंय तरी पुलिसांनी खंय स्वता एक्शन घेवन आनवळख्या आड FIR नोंद केला. आजून कोणाक अटक बी तशी जाल्ली ना पूण कोण त्या धिरयो घालपाच्या प्रकरणात कोणाचो हात आसा हाचो सोद घेवपाक पुलिसांनी सुरू केला म्हूण कोलवाचो PI विक्रम नायक सांगता. दर्योपान असल्यान पयर अकस्मात जाले म्हणून तुमी FIR काडले तेचेर कशें कितें? हय सो ऑन सॅटर्डे वी हॅव रिसिव्ड इन्फॉर्मेशन दॅट ऑन सोशल मीडिया a video has been viral that Dhirio has been taken place. But where it is exactly, whether it is in my jurisdiction or somewhere else, that we are not verifying that. But on basis of that video, we have immediately taken the cognizance of that case. We have cognizance on that basis of the video. We registered the offence and investigation has been begun. आनी कोण प्रॉपर्टी ओनराचेर बीन कितें एक्शन घेवपाक अशें तुमी कितें केलां? येस आमी सद्या एज ऑफ नाव आमी ती पयली धिरयो आमच्या एरियेन जर जाता आनी जर जाल्या जाल्यार आमची इन्फॉर्मेशन आमकां मेळना फुडें आमकां
आमी पयल्यान पयली तेजेर केस रजिस्टर करता. केस रजिस्टर केल्या उपरांत ड्युरींग द इन्व्हेस्टिगेशन दॅट आफ्टर व्हेरीफायींग द स्पॉट आमी ती एरिया कोणाची, who's that area, whether that area is property individual person or any कोणाची आसा जाल्यार आमी ताका वी आर मुवींग द लेटर. आमी सगळी लेटर धाडलेली आसा की टू नो द पर्सन एक्झॅक्टली आनी हाव दे आर अलाविंग द दीस थिंग्स टू बी हॅपन अँड आमी तेजेर कडक कारवाई करपाचो प्रोसेस सुरू केला. सो हेचेर अजून कंप्लेन कोणाचेर रजिस्टर जावना? कंप्लेन रजिस्टर केले आमी. कंप्लेन बेसीस ऑफ कंप्लेन रजिस्टर केला ऑन द बेसीस ऑफ द व्हिडिओ व्हायरल. ओके, आनी जे व्हिडिओचेर आमकां जे दिसता पळय देर आर सम पीपल हॅज बीन सीन गॅदर्ड, मेनी पीपल गॅदर्ड. तेजेर आमकां व्हिडिओचेर आमकां दिसता. नाव द लोकेशन हॅज बीन नॉट एट व्हेरीफायड. नॉट वी आर व्हेरीफायींग द लोकेशन वेर इट इज एक्झॅक्टली. द स्मॉल व्हिडिओ इज दॅर. सो बॅकग्रावंड एरिया ती पळोवन आमी व्हेरीफाय करता आनी ते व्हेरीफाय केल्या उपरांत आमी मनीस आयडेंटिफाय करताले आनी मनीस आयडेंटिफाय केल्या उपरांत आमी फुडली कारवाय. कंप्लेन कशी रजिस्टर केला? स्टेट कंप्लेन आमच्या PSI आमी सो मोटो घेतलो आमी आनी कंप्लेन आमी. फोण्या नव्या मार्केटान नुस्त्याच्या मार्केटान थंय सगळ्या घाणी पडल्यात. वचत थंय उदीक खंय फुटपाणी ती व्हांवता थंय नुस्तें घेवपाक येवपी लोकांक ताचो मोठ्या प्रमाणात त्रास जाता असो काँग्रेस फुडाऱ्यांनी आरोप केला. काँग्रेसीची फुडारी मनीषा उसगांवकार आणि राजेश वेरेकरान ह्या मार्केटात आज वचून पळोवणी केली जाल्यार थंय त्या वाठारात खंय सगळ्या कडेन जे नुस्त्याचें उदक आसा ते तशेंच लोक भोंवता थंयच्यान सोडला आनी ताच्यो खंय घाणी पडल्यात आनी मार्केटात पुरायपणान बगीत थंय खंय चलपा सारकी परिस्थिती आनी उरिल्ली ना अशा पद्दतीचो आरोप ह्या काँग्रेसीच्या लिडरांनी केला. तांच्यांनी लोकांक उलो मारला की जर हे सगळे जाग्यार घालतलो जाल्यार 27च्या वेंचणुकेक खंय तरी काँग्रेसीक तेंको दिवचो आनी काँग्रेसीक सत्तेर हाडची. ताच्या उपरांत हे सगळे खंय जाग्यार पडटले अशें आश्वासनां आतां काँग्रेस लोकांक दिवपाक लागल्या. मार्केटान नुस्तेकारांकूय खूब त्रास जाता आनी नुस्तें जे घेवपा येता तांकांय बी त्रास जाता. सो खंयचेंय जर अशें नुस्तें मार्केट असलें जाल्यार पयली येता गोश्ट ती हायजिनाची. प्रॉपर ड्रेनेज, क्लिनलीनेस आनी तुमी आतां पळयलां परिस्थिती कितें आसा ती. जेन्नाच्यान आमी एंट्री केल्या दोनी सायडीन कचरो उडयल्लो आसा, हांगा ड्रेनेज ना, सगळी घाण पसरल्या आनी ह्या वातावरणान फोंडेकार येवन हांगा नुस्त्याचो बाजार करता. आतां फोंड्यान गेले 6 म्हयने आमदार ना. आमच्या आमदाराचें निधन जावन 6 म्हयने जाले. बाय इलेक्शन लागलें. बाय इलेक्शन SCIच्या कारनाम्या लागून कॅन्सल जालें. SCIन जेन्ना इलेक्शन वेळेर घेतलें ना आनी हायकोर्टान 1 वर्साचो टेन्युअर मेळना म्हूण इलेक्शन कॅन्सल केलें. आमची काँग्रेस पार्टी सुप्रीम कोर्टान आव्हान याचिका दाखल केल्ली आसा. पूण तरी आसतना आमकां अशें दिसता की येणाऱ्या 8 म्हयन्यांनी फोंड्यान आमदार आसचो ना. म्हणजे 14 म्हयने फोंड्या आमदारा शिवाय आसतले. तेन्ना आमकां दिसलें, काँग्रेस पार्टीक दिसलें. म्हाज्या बरोबर आज आसा आमचो ब्लॉक प्रेसिडेंट विलियम आग्यार, आमचे सेक्रेटरी मनीषा, आमचो वायस प्रेसिडेंट प्रयाग बोंद्रेनी आमच्या साथान. आमी आज काँग्रेसीचे हांगा आज आयले. ते फोंड्याक जेन्ना आमदार ना तेन्ना लोक आमचे कडेन येता आनी आमची ही नैतीक जबाबदारी की आमी ह्यो समस्या लोकांच्यो सरकारा मुखार ह्यो आशिल्ल्यो आयच्या दिसाच्यो म्हत्वाच्यो घडामोडी. फाल्यां नव्या घडामोडीं सयत आमी तुमच्या मेरेन येतले. तो मेरेन पळयत रावात राष्ट्र TV. नमस्कार.